of footpath along with integrated drain in front of St. Mary's School as आमच्यामध्ये असा चेअरपर्सन बाय प्रिया मिशाल तशेंच ह्या वाड्यावेले कावन्सिलर बाय किशोरी कोरगांवकर, सेंट मेरीजाचे प्रिंसिपल सिस्टर स्नेहाला, हांगसरले सगळे मेंबर वाड्यावेले जितले लोक आसा सगळे जाण इकडे आयल्या फॉर दिस व्हेरी इम्पॉर्टंट फुटपाथ कन्सिडरींग ह्या स्कुलान भितर जायतीं भुरगीं म्हापशेची हांगा येता स्कुलाक वचपा खातीर आनी पावसान खंय तरी तांकां त्रास जाताले चलतना ही हांगा दिवती आसा तेजेर उदीक वयल्यान वयतालें. सो टू चॅनलायज एंड डिस्ट्रिब्यूट द वॉटर फ्रॉम लेफ्ट एंड रायट this proposal of construction of drain through the SC fund through म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिल आयज चालू जालेलें आसा. एका म्हयन्यान हें काम पूर्ण जातलें. ही फुटपाथ जी झालेली आहे ती आमचे काउन्सिलर आणि आमचे MLA आणि आमचे चेअरपर्सन यांच्या मदतीन हे आमचे फंड्स आयलेले आहा. ही आमच्या म्हापशान फर्स्ट टायम SC फंड आयलेलो आसा हो आणि त्या खातीर आमी थँक्यू म्हणटा आमच्या आमदाराक, आमच्या चेअरपर्सनाक आणि आमच्या काउन्सिलराक आणि फूल काउन्सिलाक की हो फंड हाडपाक. आणि ही फुटपाथ खूब इम्पॉर्टंट आसा. भुरग्यांच्या नजरेक आमचे जाणटे लोक चलपाक बी सगळ्यांक बरें पडटलें, सोय जातली. हांगा जे झाडां कोण झाडां उडयतात कोण आनी कितें उडयतात आसतात ते बंद जातले आनी रस्तो बी साफ जातलो. एक फुटपाथ बरी चलपाक मेळटली आनी एक विचारूय आहा खंय तरी एक 2 बेंचीसूय बसोवपाचे कित्याक फाल्यां हांगा पेरंट्स येतात भुरग्यांक व्हरपाक, तांकां बी मातशें कन्विनियंट जातलें बसपाक. सो जाता तितले आमी आमच्या वॉर्ड साफ दवरूंक सोदता आनी सुंदर दवरूंक सोदता. थँक्यू. आयज वॉर्ड नंबर 11 आयज आमी हांगासर इनॉग्रल केल्लें आसा जे आमचे SC फंड म्हटल्यार शेड्यूल्ड SC डेव्हलपमेंट फंड्स हो आमी म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिल थ्रू DMA कडेन रिक्वेस्ट करून हो म्हाका दिसता आमी 14 म्युनिसिपालिटीन थ्रू हो फर्स्ट हो काउन्सिलान आमी हो फंड्स घेतलेलो आसा. आनी ह्या फंडासून आमी वॉर्ड नंबर 11 हांगासर ज्या तरेन SC कम्युनिटी आसा त्या प्रमाणे तो फंड्स यूज करचो पडटा. त्या प्रमाणे आमी हांगासर प्रमोद कोरगांवकर हावस टू सेंट मेरी स्कूल हांगासर फुटपाथ आनी तेजेर ड्रेनेज प्लस फुटपाथ अशी घेतलेली आसा. म्हाका दिसता हे फर्स्ट आमी काम घेतना आमी पळय DMA कडेन आमदारा थ्रू कॉर्डिनेट करून आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान हें काम करून घेतलेलें आसा. त्या खातीर हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे काउन्सिलर आसा हांकां कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता की तेंच्या वॉर्डान हें एक 18 लाखाचें हें काम हें आमच्या SC फंडा थ्रू जाता म्हणून आनी हे लोकांक एक बरी फुटपाथ मेळटली आनी लोकांक एक बरे तरेन स्कूल आसल्या कारणान बरे उदकाची बरी वाड जातली. अशेंच हांव तांकां सगळ्या लोकांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता कारण एक बरी सुविधा दिवपाचें आमच्या काउन्सिलाचो हेतू आसता. त्या तरेन आमी ताका दिल्लें आसा. देव बरें.